Isaiah chapter 53 verse 5. पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका विधलो, आमच्या पथकाक लागून तो चिरडलो. ताचेर पडलेल्या केस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी, ताच्या गया वरवीं आमी बरी जाल्या. Chapter 18 verse 21. मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात. ती मोगान वापरतात, ती तिचे फळ खावंक पावतात. Matthew chapter 8 verse 24 and 25. अशें आसा सरोवरांत एकच सणे एक व्हड वादळ उठले. दोन्ही वयर सैतलारां मारूंक लागली, पूण जेजू न्हीद काडतलो. तवळ ताचे शिस्ताचे सश्टी वचून ताका जागोवन म्हळाले, सोम्या आमकां बचाव कर, आमी बुडटा. जेजूच्या असर्या सोनियाळ. जेजू पेद्रूच्या सासूमांयक बरी करता. Matthew chapter 8 verse 14 to 17. जेजू पेद्रूच्या सासूमांयक बरी करता. आणि आता जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो, थंय ताची सासूमांय तापा न्हिदोन आसलेली ते ताणें देखले. ताणें तिचो हात धरतच तिचो ताप सुटलो आनी ती उठून ताका सरबराय करूंक लागली. जेजू साबारांक बरी करता. सांज जाता जायत्या देंवसार लागल्या जणांक लोकांन ताचे सरशी हाडली. आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसराक धांवडयले आनी पिडेस्ताक सगळ्यांक गूण केली. अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवादान सांगल्लें ते. आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडाशिडां ताणें वयली. Proverbs chapter 6 verse 6. आळशा मुये सरशी वोस, तिची साल पळे आनी जणवाय शीत. Psalm chapter 130 verse 5. सरस्पराचेर हांव विश्वास दवरता, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. Psalm chapter 128 1 and 2. जो मनीस सरस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता, तो बागी. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले, सुख संतोष तू भोगूंक पावतलोय. Lamentation chapter 3 verse 31. कित्याक सरस्पोर सदां काळ पर्यंत सांडिना. Genesis chapter 39 verse 5. ताणें ताका आपल्या धन निर्वायाची कारभारी केल्ल्या दिसातावन सरस्परान जुसेक लागून इजिप्त घराच्या घराण्याचेर आशीर्वाद घालो आनी ताच्या घरांतल्या आनी शेतांतल्या सर्व वस्तूंचेरय सरस्पराचो आशीर्वाद पडलो. Genesis chapter 39 verse 21. पूण सरस्पोर जुजे सवे आसलो, आपली दयाळाय ताणें ताका दाखयली आनी ताका बंदीपालाक मानवासो केलो. Matthew chapter 11 verse 29. मुझे जेजू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुझे लागचे शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. Leviticus chapter 26 verse 11. हांव तुमचे मदें एक म्हजो निवास उबारतलो आनी तुमचो तिरस्कार करचो ना. Isaiah chapter 40 verse 31. पूण सरस्पराचेर विश्वास दवरलेल्या नव्यान बोळ मेळटले. गारुडा परी तांकां पाकाटे पुडटले. ती धांवतली पूण थकची नात, ती चलतली पूण दमची नात.